5 जाणां आणि दोघा बारीक भुरगी लगेच बी काय ना ते कॅन्सल कर म्हणटा भाडे शूटिंग कित्याक घेता तू हांगा हे पळय शूटिंग काडटा हो पळय तुम्ही आनी व्हॉइस मेसेज घालतात कॅन्सल कर भाडे कॅन्सल कर आवयता ते हांगा शूटिंग काडूंक लागले भाडे व्हरपाक लागला भाऊ तू ना रे कॅन्सल कर खंयचलो तू हांव खंयचो शूटिंग कित्याक काडटा तू आतां तू खंयचलो शूटिंग कित्याक तू खंयचलो 04 रजिस्टर्ड गाडी खंयचलो तू शूटिंग कित्याक काडटा तू खंयचलो तू आतां म्हाका तर पाक करून स्टेशन करून रावला केन्ना रावला तू हांगा आत्ता बाबा मरे ते भाडे कॅन्सल केला आनी येयला मरे गोवा माणसाची गाडी गोवा माणसाची गाडी कितें सांगले तर गाडी गोवा माणसाची हय रे तू खंयचलो आतां हांव खंयचो तू खंयचलो म्हाका सांग तुम्ही गोंयचे पात्रांव मरे तुम्ही गोंयच्या पात्रांव तुका सांगले मरे बरं तुम्ही आता बरे गोंयचे इबे आता गोवा माणसाची गाडी वागातरा पार्किंगेर रावला सरकारान हांकां गोंयचे पात्रांव गेला आता गाडयो हाडून तेंच्यांनी आता आमच्या स्टँडा कडेन रावला वागातर बेल बॉटम स्टँडा थंयसर रावला पात्रांव खंयचलो तू खंयचलो तू बिचोले रजिस्टर्ड गाडी बिचोलचो तू बरं आता सरकाराची पळय आता ही जी फॅसिलिटी आहा ती कळ्ळी कितें पळय आता हॉटेल आमच्या कुशीक आहा कळ्ळें तुका हॉटेल आमच्या गांवांत आमच्या वाड्यान आहा हॉटेला कुशीक हेंच्यांनी गाडी पार्क केला गेले वर भर जाल्यार हांगा गाडी पार्क करून रावला कळ्ळें तुका आनी आमच्या क्यू सिस्टमान गाडयो चलता आनी खंय तरी टुरिजम मिनिस्टर म्हणटा आमी ह्या प्लॅटफॉर्मार येवंक जाय आता ह्या प्लॅटफॉर्मार जेंका धाडला पळय सरकारान एप बेस्ड टॅक्सीचे ह्या गोवा माणसाक आनी सरकारान ह्यो गाडयो दिल्या पळय हांकां गोंयचे टॅक्सी पात्रांव म्हणून गाडयो दिल्ल्यो ह्यो गाडयो त्यो हुंदायच्यो थोड्यो हे दिल्या कसल्यो त्यो हुंदायच्यो गाडयो दिल्या आनी ह्यो वॅगनारी दिल्यात तांकां आनी हे गोंयचे पात्रांव करून दवरला आता हांकां सरकारान एप बेस्ड टॅक्सी गोवा माणसाक गोंयचे पात्रांव करपाक जाय म्हणून आमकां टॅक्सीकारांक भिकारी करून दवरले कळ्ळें तुका आमकां गोंयकारांक टॅक्सीकारांक भिकारी करून दवरले हेंच्यांनी ह्या भाऊन आनी हे पळय ह्यो गाडयो चलता त्यो सो आतां ह्यो सरकारान कळ्ळें कितें केलां ह्या प्लॅटफॉर्मार हाडलेन दवरल्या पळय एप बेस्ड टॅक्सी गाडयो स्टेशन करून हांगर भाडी मारपाची कसो कितें कॉन्सेप्ट हो कळोंक जाय न्हू आतां जर कोणूय येतले हांगर आमच्या स्टँडा कुशीक रावतले वर भर आनी आमी 3 दीस 2 दीस आमच्यो क्यूआन ज्यो गाडी चलता त्यो गाडी सुटाना आनी सरकार जर अशेंच येवन रावतले हांगर सरकार आपले टुरिजम मिनिस्टर जो सांगता पळय सगळ्यांनी प्लॅटफॉर्मार येवंक जाय एप बेस्ड टॅक्सीच्या प्लॅटफॉर्मार येवंक जाय म्हणटा पळय आतां ही बिचोलेची गाडी हांगर येयल्यार वागातरा क्यू सिस्टम चलता ती खंयतल्यान ड्रॉप घेवन येयला हांगर रावला क्यू सिस्टमा कडेन आमचो क्यू आहा 50 मिटराचेर थंय रावल्यान गाडी एप चालू केला आनी एपार फिशींग करता जर अश्यो गाडयो खंयच्यो गाडयो खचोरी येवन भाडी मारूंक शकता एपाचेर नाल्यार आमच्या गांवांनी आमच्या ट्युरिस्ट हांगर येवन आमकां कसलो प्रॉफीट आहा नाल्यार सीएमान फाल्यां स्टेटमेंट करपाचें की सांखळे बिचोले जेन्ना मायनिंग जातली तेन्ना खंयच्याय लोकांक गोंयच्या हाडून हांगर ट्रक लावंक मेळटले हो स्टेटमेंट करपाचो आनी सरकारान हे गोंयचे पात्रांव केला आनी हांकां आयज गोंयचो पात्रांव केला आनी हांकां आयज पळय गोंयचो पात्रांव केला आनी सरकारान हांकां हाडून हांगर दवरल्या आनी सरकारान खंय हे कितें म्हणटा गोवा माणसाचो पळय जो हे आहा पळय डायरेक्टर म्हणटा तो हांगा आमी तांकां स्किमी दवरल्या कसल्यो स्किमी दवरल्या हेज्यो रिटायरमेंट स्कीम दवरल्या खंय पेन्शन स्किमी दवरल्या खंय हे येवन आमच्या पोटाचेर आपले पोट भरता आमच्या हॉटेलां कडेन क्यू सिस्टमान चोरून भाडी मारता आनी हे आयज येवन हांगर भाडी मारतात चोरून भाडी मारतात आनी सांगता कितें एप बेस्ड हे फॉर्मेटाचेर येवपाचें प्लॅटफॉर्माचेर येवपाचें अशें हो ट्युरिजम मिनिस्टर उलयता आतां हेंचें कितें करपाचें आमच्या भुरग्यांनी उपाशी मरपाचें टॅक्सीकारान उपाशी मरपाचें नीज गोंयकार टॅक्सीकारान उपाशी मरपाचें कितें करपाचें करपाचें तरी कितें आतां तुमी म्हाका सांगात करपाचें कितें हांकां पेन्शन मेळोंक जाय हांची पोटां भरोंक जाय सरकाराची आनी एग्रिगेटराची पोटां भरोंक जाय म्हणून आमी उपाशी रावपाचें आमच्यो क्यूआन 20 गाडयो चलता आनी क्यू सिस्टमान आमी करपाचें कितें अशेंच रावपाचें न्हय भाडी मारपाचें हे सरकारान नोंद घेवपाची आनी रोहन कोर्टीनी नोंद घेवपाची बाबा तूं ह्या प्लॅटफॉर्मार यो म्हणटा पळय आनी खंय चोरून भाडी मारूंक लायतात पळय ह्या प्लॅटफॉर्मार यो हे बेस्ट टॅक्सीच्या म्हणटात आनी चोरून भाडी मारतात आनी हांकां तुमी गोंयचे पात्रांव केल्यार आमकां टॅक्सीकारांक भिकारी करून उडयल्यात हे भिकारी करपाक बंद करात तुमी आमकां कळ्ळें तुका हांकां पेन्शन दिवंक जाय म्हणून तुमी आमकां भिकारी केल्यात